चाल्या ही गोष्ट खरी आसा ते जावन हे सगळ्यांक दिसता, परंतु अशा पद्धतीची प्रकरणां गोंयांनी जावंक लागल्या ह्या संदर्भात कितें नवीन स्ट्रॅटजी सरकारान आखची पडटली. कारण जे कोण ह्यो गोष्टी सगळे करतात लोकांक त्रास दितात हांची ताकद कितें तरी वाडिल्ल्या अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून सरकारान आनी पुलिशेन ह्या संदर्भात नवीन कितें तरी धोरणां म्हणजे ते हांगा गोंयान असल्यो गोष्टी भितर सरूंकूच जायना. एक स्ट्रॉंगली हें घेवचें पडटलें. हांव CMा कडेन रिक्वेस्ट केला उलयला की ज्या पद्दतीन जाता म्हणजे सगळें गोंय सगळें हादरून वता ह्या सगळ्या हातूंतल्यान. आनी शेवटी जातकीर आमी हें करपा पेक्षा प्रिवेंटीव कितें तरी करप ही गरजेची आसा आनी सरकार ती हालचाली करता. पुलिसूय आपले परीन भरपूर जिवापाड प्रयत्न करता, पूण तेचे फलीभूत जावंक जाय. पुलीस आपले काम सारकें करना अशें दिसता ना, त्यांच्या परीन ते करतात न्ही, पण ते आतां तेचे पद्दती जाणा जे नवीन नवीन ह्यो रेकॉर्डी करपाचे पद्दती ज्या पद्दतीन हें करतात तांकां तोंड दिवपाक आमचे कडेन सशस्त्र आतां AI हें आयिल्लें आसा. हें सगळें वापरून हे जावं नये म्हणून आमचे प्रयत्न जावंक जाय. पूण तांकां तुमी म्हणटा तेंची ताकद कशी वाडली तर पुलीस सारकें काम करता जाल्यार पळय शेवटी कितें आसा, पिक्चराच्यो स्टोरी आमी सगळे जाणा आनी हे काही तुमच्यान कशा पद्दतीन डेकोयटी हें करप नवीन नवीन तेजे हें करपाचें चलता. परंतु म्हणून हांवें म्हटलें कितें प्रिवेंटीव हे मागीर खंय हांचो खंयच्यान हें सुरू जाता हांगाच जर तेंचेर हें घातलो जाल्यार ह्यो गोश्टी फुडें कोण फाटीं पडटा हितून एक्शन घेवपाक? फाटीं पडटा असो प्रश्न ना तो, पूण प्रयत्न इल्ले जास्त जावं इतलेंच म्हाका म्हणून. पूण ह्या 2 वर्सांक ह्या वर्साक बा खूबच वाडलेल्यो आसा न्हू. हे आतां वास्कोचें प्रकरण, कालचें प्रकरण, ताचे पयलींचें म्हापशेचें प्रकरण अशें त्रासदायक आसात आनी जावं नये सगळ्यांचें. पूण जावं नये म्हणून सगळ्यांनी आतां पब्लिकेचे सहयोग आतां आमी सरकाराचे सगळे गोश्टी जावन जावचे ना. आमी पब्लीक म्हणूनय आमचो सहयोग सरकाराक दिवचो पडटलो. पब्लिकेनी जागृत रावचें पडटलें. कारण एक पुलीस खातें आसा म्हणजे प्रत्येक वाड्याक किंवा प्रत्येक हाका सोसायटीक प्रोटेक्शन दिवप पुलिशेक तें शक्य ना. आनी म्हणून एक नागरीक आमी एक नागरीक म्हणून आमचे काही भुमिका आमी ह्या सगळ्या गोष्टी जावं नये म्हणून सरकाराक सपोर्ट करतलो, पुलिशेकूय सपोर्ट करतलो. सर गोंया भायले लोक सुद्दां आमच्या गोंयान भरपूर आसात, ताचे खातीर जाता अशें दिसता तुमकां? हें पुलिशेन काडूंक जाय. आतां आमी कोणाचेर बोट दाखोवंक शकना. ह्यो गोश्टी आमकां खबर आसा आमी हेका लागून जाता अशें म्हणूंक शकना. कोणीय जावं गुन्हेगार तो गुन्हेगार, ताका हें करून ताचेर शिक्षा जर बरी कडक जाली त्या शिक्षेचो भंय सगळ्यांक लागूंक जाय. अशा पद्दतीची शिक्षा जावंक जाय. पूजा नायक एलिगेशन ऑन मिनिस्टर कशें दिसता? हां, पूजा नायक एलिगेशन ऑन